देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोदा आनी तुमकां मेळटलें. बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. ही उतरां आयकत आसतना आमकां जावंसो संतोशू इतलो आनी तितलो न्हय. कित्याक आमी सगळीं गरजेवंतां. संवसारांत आमकां जायत्या जाणांक कुडीच्यो गरजो आसात आनी त्यो गरजो पळोवन आमी मागतां, सोदतां, बडयतां. पूण हांगासर आमकां जेजू स्पश्ट रितीन सांगता, कितें मागाचें. बापा लागीं आमी मागाचें एकच ताचो आत्मो. आमकां गरज आसा ताच्या आत्म्याची. खोटे जाल्ले आमीच आमच्या भुरग्यांक मागतल्या आमच्या भुरग्यांक इच्छु दिना मासलेच्या बदलाक वा दुसरें खंयचें नाकारी दिना. बऱ्यांतलें बरेंच दिता आमी खोटे जाल्यार. पूण आमचो सर्गीचो बाप जर तर आमचो बाप तो जाला जाल्यार आमी त्या संबंदाक आयल्या जाल्यार खंडीत जावन ताच्या आत्म्याक मात्र तो दिता. आनी तसो आत्मो घेतलेली आमी दादोशी जाता म्हणून आमकां सांगता. ताका एक उदाहरण जावन जेजू थंयसर सांगता. एक इश्ट थंयसर रातीक पळयणारी जावन आयला. देखून म्हाका 5 उंडे उसणें दी म्हणून एकलो वचून विचारता. दारार बडयता आनी तवळ तो इश्ट म्हजी भुरगीं म्हज्या पासले न्हिदल्यांत दाराक कीळ घालून जाल्या म्हणून सांगीत. पूण जाल्यार ताणें लज नासतना विचारल्याक ताका उठून थोडे उंडे दीत. पूण भाव भयणीनो, आमी कितें उंडे मागिना. जेजू आमकां स्पश्ट रितीन सांगता, उंडे मागूंक न्हय, ह्या संवसाराचे खंयचेय मागूंक न्हय. लज नासतना मागूंक. आमी नीज जावन लज भोगाचे ह्या संवसाराच्या गरजां पासत जेजू लागीं विनंती करनासा. पूण जेजू म्हणटा आनी एक कडेन, तुमी इसारच्या पयलींच तुमचो गरजो कितें म्हणून देवाक कळीत आसात. सर्गीच्या बापाक कळीत आसात. गरजो कळीत आसात. मर्ज्यो कळीत नात. मर्ज्यो आमी जायते फावटी मर्ज्यो विसारता. पूण आमकां आज देवाचें उतर स्पश्ट रितीन सांगता, मागा पवित्र आत्म्या पासत. मागा तुजी गरज पवित्र आत्मो जावन आसा. आनी बापाच्या संबंदाक जर तर तूं आयलाय जाल्यार मात्र तुका ती गरज पवित्र आत्मो म्हणून तुका कळटा आनी त्या पवित्र आत्म्या पासून तुका मागोंक जाता. आमेन.